तुमचे गांवचो हांव आज इशू काडटा कारापूरचो. हे कारापूर गांवांत आज नाव येयलां डेव्हलपमेंट नांवाचें एक डेव्हलपमेंट म्हणटात. डेव्हलपमेंट न्ही, हे फक्त रियल एस्टेट चालू आसा. आनी हो रियल एस्टेट चालू कोण येयला? दिल्लीच्यान एक लोधा म्हणून येयलो आनी सांगपाक लागलो की आमी इंडियन कॅप्चर केले, आतां गोंयाक कॅप्चर करतात. हो मारवारी केन्ना कोण कितें कॅप्चर केलें म्हाका खबर ना, पूण हो आज हो आमकां व्हडली पळय सांगता की आतां आमी गोवा कॅप्चर करतात म्हणून. अरे येयात आनी सांगात आमच्या कारापूरच्या लोकांक की आमी तुमकां कॅप्चर केलात म्हणून. आमच्यो भयण्यो आज झगडटात आनी जो पर्यंत न्याय मेळना तो पर्यंत आमी झगडटलेच, आमी तुमचे बरोबर आसतले. हे लोधा डेव्हलपमेंटान कितें चुकलां? वॉट इज रॉंग विथ इट? पयली सुवातेर स्वप्नेशान तुमकां जायती म्हायती दिल्या. जो आमचो चार्टर आसा न्ही, एक दोन मुद्दे सोडून सगळे दुसरे मुद्दे हे कारापूरच्या गांवांत लागतात. पयलो, हो जागो जो आसा न्ही तो आसलो नॉट नो डेव्हलपमेंट, नो सेटलमेंट झोना. म्हणजे हातूंत घर बांदपा जायनासलें. तातूंत आयलो एकलो तुमचोच हांगचोच मंत्री आमचे दुसरे राणे आसात, तेम सोडले, तेमचो जाग घेतलो आनी कारापूर डेव्हलपमेंट आपूण म्हणपाक लागलो आपण सोल ओनर म्हणून. ते आमी काडना. दुसरो अजिबात कितें, तो टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर, कारापूरचो डायरेक्टर. हो मनीस एप्लिकेशन करता कोणाक आपल्याकूच आनी आपल्याकूच परमिशन दिता अंडर सेक्शन 72. आता सेक्शन 72 हायकोर्टान जजमेंट पास केला, आता सुप्रीम कोर्ट आसा, पण सध्या तरी सेक्शन 72 रद्द केला. दुसरो सेक्शन 39A. सेक्शन 39A तोच न्ही कारापूर, तोच मनीस. दोन भाग आसा. एप्लिकेंट आसपाक जाय कोण? कारापूर, तेच लोक. टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग बोर्ड चेअरमॅन कोण? होच मनीस. आणि सरकार कोण? कित्याक आतां आमच्या जेन्ना सरकार चलयतात न्ही, बिझनेस रूल्स म्हणून आसतात. कोण मंत्री कितें करता, आनी हे बिझनेस रूलान टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट कोणा कडेन आसा? आमच्या राणा कडेन. सो चेअरमॅन टावन एंड कंट्री म्हणून तो, मंत्री तो, चेअरमॅन म्हणून तो आपण हय म्हणटा, आनी सरकार म्हणून तो हय म्हणटा. म्हणजे आज जालें कितें? आमी आमच्या न्यायान कोर्टान एक म्हणटात पर्सनल बायस. हे फक्त उरना पर्सनल बायस, हे जाला इन्स्टिट्यूशनल बायस. एक 20-40 वर्स पयलीं अंतुले म्हणून महाराष्ट्राचो मुख्यमंत्री आसलो. म्हाका दिसता तुमी आयकलां म्हणून, काँग्रेसचो मुख्यमंत्री आसलो. आनी तेचेर एक हायकोर्टाक पेटिशन फायल केल्लें. आनी पेटिशन कितें? ताका कांय फायदो मेळूं ना. फक्त एकूच की तेणें सिमेंट एक प्रोजेक्ट दिलो म्हणून, तो प्रोजेक्ट इंदिरा गांधीच्या नांवान आसलो आनी तो बेकायदेशीर आसलो. सो हायकोर्टान सांगलें हे बेकायदेशीर, आनी हे बेकायदेशीर म्हणून अंतुले मुख्यमंत्री पद सोडचें पडलें. गोंयांत तशें कांय जायना, देखून तुमी जागून जावपाक जाय. हिंगा आपुणूच सही करतात, आपुणूच एप्लिकेशन करतात आनी म्हाका ते तुमचे सत्तरचे लोक सांगता ते प्रमाणे
तीन म्हयने हांव 19 जानेवारी 26 जानेवारी 15 ऑगस्ट डिसेंबर हांव कोण मुख्यमंत्री जाता म्हणून स्वप्न आसा तेजे स्वप्न केन्ना जाता ती आमकां खबर ना पूण आमी म्हणटात हे चल आमी आमची चळवळ जी आसा न्ही आमी खंय पॉलिटिकल पक्षा मनीस न्ही पक्षा कोण आसतले बट बेसिकली आमचो नॉन पॉलिटिकल मुवमेंट आमकां जाय कितें आमकां जाय एक नितळ सरकार एक सरकार जे लोकांचे मागणी आयकतलो एक सरकार कायदेशीर वतलो आनी एक सरकार लोकांनी जे सांगतात न्ही कानांतून आयकतलो आज आमचे कारोकोलचे आनी दुसरे आनी हे लोक अशे इतले आसा की जे लोक मुखार सरतात न्ही तेमचे प्रेशर तेमचे धमकी म्हाका खबर ना तूं सगळ्यांक जाण जाल्यार आमचो स्वप्नेश भाव हांगा बसून आसा तेचे गोंयनी बॉम्बे हायकोर्टाक 20 कोटीचे तेचे सूट घातला की स्वप्नेशाक म्हाका खबर ना तेजे बॅगाक किती पयशे आहात ते पूण 20 कोटी तेजे कडेन मागून घेतला आनी तेजेर इंजंक्शन मागलें की तेणें मिटींग करची न्ही म्हणून तेणें प्रकारा बरोबर उलोवचें न्ही म्हणून हायकोर्टान ते नकार केला कित्याक आमचे बरोबर आसात लोक आजार करपाक आनी जो पर्यंत आमी आसतले आनी दुसरे वकील आसतले आमचो पाठिंबा तुमच्या बरोबर सदांच आसतलो ती चळवळ आमची आतां मात्र दम लागला आनी घडसाण येयल्या आमी आनी एक मोठो प्रकरण मांदोवी न्हंय एक कसिनो बोट एक्स 112 meters लांबाई 38 meters रुंदी ही मांदोवी प्रयत्न चल्ला आनी मोठमोठ मनीस आनी आमच्या सरकारान तेमकां परमिशन होम मिनिस्टर जो आसा न्ही तुमी जाणात होम मिनिस्टर कोण आसा तेणें परमिशन दिलें ही बोट तुम्ही भितर हाडपाक जाता म्हणून ही बोट अजून टेस्ट केली ना ही बोट अजून सी वदीक ना ही बोट अजून ते सगळी परमिशन मेळना पूण आमच्या सरकारान तेका मांदोवीक येवपाक परमिशन दिलें आमी गेले कोर्टाक आनी कोर्टान आमचे कोण मनीस एक आमची लिबी लोवो सरदेसाय 101 वर्साची फ्रीडम फायटर दुसरो आमचो साहित्य अकादमी विनर आमचो उदय बेमरो आनी हांवें एक चोयल तेका घालता आमचो सेकंड पिटिशनर तमणकर तो आतां सबंद कितलींच वर्सां जालीं झगडत आसा आनी तेणें आमकां सगळे कागद दिली आनी ती कागद घेवन कायदे सोदून आमी केस हायकोर्टान मांडली म्हाका हायकोर्टान वचपा न्ही इतले मोठ मनशाचेर थोडे आदोगाद जेन्ना सांगलें आमकां आमी येतले म्हणून म्हाका फाट जाल्ले पूण तरीक आसतना आमकां जेन्ना एक उल्लो हांवें मारलो जस्टीस मुरलीधरा कडेन की बाबा तूं आमकां आदार कर म्हणून जस्टीस मुरलीधर हो फॉर्मर चीफ जस्टीस ओरिसा हायकोर्ट तेणें एक म्हणजे उतरार सांगलें आय विल अपियर प्रो बोनो म्हणजे हांव तुमचे कडेन पयशे घेवपाक ना हांव झगडटलो आनी आमी केस झगडले आनी मागीर तेमी सांगपाक पडलें की आमी वोट आनी जुलय पर्यंत आमी वोट भितर हाडपाक ना म्हणून
सरकाराक सांगपाक पडलें की जो पर्यंत कितेंय परमिशन ते मागतात आमी ते पयलीं तुका दवरतले आनी मागीर आमचो फुडें निर्णय घेतलो म्हणून. हें कितें? हें दाखयता जेन्ना आमी मुखार सरतात, हें दाखयता जेन्ना आमी एकठांय आसात, हें दाखयतात आमी कोणाक भिनात आनी आमकां अनुभव आसा आमच्या कोर्टाचेर आनी मोठ्या प्रमाणे आमचे अनुभव आसा आमच्या लोकांचेर. ही शक्ती खंयची? ही शक्ती तुमच्या बायलांच्यो आनी दादल्यांच्यो जो आज 35 डेज जाले झगडटात ती. गांवांनी आमचे लोक झगडटात. आमी डेव्हलपमेंटाचे वी आर नॉट ओपोज टू डेव्हलपमेंट. एक मिनिट. आमचे म्हणणें कितें? एक, जे तुम्ही करतात कायदेशीर करात. कायदो म्हणून न्ही, कायदो बदलून न्ही. आज गोंय जालें कितें? गेले ते 3 वर्सांत हे सरकारान 3 कायदे 4 कायदे हाडले. एक कायदो सेक्शन 17(2), एक कायदो 39A आनी एक विचित्र कायदो हाडलो की प्रोटेक्शन ऑफ एग्रीकल्चरल लँड्स म्हणून. म्हाका दिसता जेन्ना हांवें तो कायदो वाचलो म्हाका दिसलें एकदम बरें आमी कोण विरोध करतात म्हणून. पूण तातूंत मागीर एक सेक्शन आसा की आमची शेतां, जी शेतां ती तुमी रोयतात ती शेतां तरी झोनींग चेंज करून हाडली जाल्यार ती शेतां डेव्हलपमेंट जाता म्हणून. आनी आमच्या राणीन बाबान हें वाचूना की एक 91 आनी एक कायदो आसा म्हणून. आनी त्या कायदा अशें बरयला की नो एग्रीकल्चरल लँड म्हणजे शेतां, कोकोनट ग्रो, मँगो ग्रो हातूंत कांय डेव्हलपमेंट जावंक जायना. आनी जायना कित्याक? केन्ना म्हाका लोक विचारतात हातूंत कित्याक विरोध आसात? हांवूय आमदार आसा, म्हाका खबर ना तुमकां जाणा जाल्यार हांवूय ह्या गोंयांत एक जनता पक्षाचो आमदार आसलो. जेन्ना एमर्जन्सी जाली ते वेळार आमी विरोध करताले आनी हांव कुंकोळच्यान, हांव कुंकोळकार, कुंकोळचो हांव एक आमदार जालो. आनी आतां म्हाका दिसना कितली जाण तुमची भाऊसाहेब बांडोडकरा याद आसा? कोणाक याद आसा? भाऊसाहेब बांडोडकर कोणाक याद आसा? बरें. हो आमचो पयलो गोंयचो मुख्यमंत्री आसलो. तेणी शेतकारांक आपले हक दिले, काजूवालांक आपले हक दिले. पूण तेणी तेवूय म्हणलें की तुमकां हांव जमीन दिता, हांव तुमकां हे काजू रोस दिता. कित्याक लागून? तुमी उत्पन्न करात, तुमी रोयात. आनी तेच कायद्याक बरयल्लें की ही शेतां तुमी कन्वर्ट करूंक जायना म्हणून. ही शेतां आमची शेतांत आसपाक जाय म्हणून. हे काजू आसा ते काजूच आसपाक जाय म्हणून. आनी हो कायदो मागीर 91 स्पश्ट जालो की एग्रीकल्चरल लँड जे आसा कॅनॉट बी कन्वर्टेड. आनी हे आज टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग बोर्डार बसतात. आज सोपेर सांगले भाशेन नेगेटिव्ह डेक्लरेशन. आनी कोण चोयना की फॉर्म 114 जे आसा न्ही ते ओनरशीप न्ही, पूण तें दाखयता ते पोस कोणाचे ती, कोणाक कितें हक आसा तो. आनी तुज तरी नांव आसा थिंगा टेनंट म्हणून, तो हक तुका आसा. कित्याक? कायद्या प्रमाणे, लँड रेव्हन्यू कोडा प्रमाणे हो कायदो मानून घेतलो. हे प्रिझम्पशन तूं आनी कोण विरोध करूं शकता तें दाखोवपाक जाय. म्हणजे हे फॉर्म 114 इम्पॉर्टंट. आनी लोदा जर तुमी कितें सांगता कायदो हाडून ताका दाखया तें तोंड दाखोवन. हे फॉर्म 114
की तुमची नांवां आसात म्हणून तिका ते तुमचो हक, तो तुमचो रायट. सो हेच मुखार कितें तुमी झगडटात, झगडटली, पूण एक वेळ पावता लोक म्हणटकीर कितले आनी कितले दीस, आनी कितले आमी कितले आनी कितले खंय पयस वतले. म्हाका तेजेर म्हाका कांय उत्तर ना, पूण एक आसा, तुमची घटसाण आसा आनी आमी जायते भाशेन स्वप्नेश भाव आसा, आमी हातून आनी कशें आमी आनी मुखार पेटिशन फायल करपाक आनी कितें तें आमी इन डेप्थ स्टडी करतले. आनी आमचो तुमचो पयले पावट तुमचो गांवचो प्रभू गांवकर तूं म्हाका तें पळय वळूंक आसना आदोगाद तो, आनी म्हाका एक बरें लागलें तोंडपा लागलो आपूण कामगारां लागून काम करता. आज जे तुमच्या गांवांनी असले आमचे भुरगे जर येतात जे लोकां लागून झगडटात, हे गांवांक फुडार बरो आसतलो. आनी एक उगडास जाता, आमी हे असली डेव्हलपमेंटाचे विरोध कित्याक? कॅरिंग कॅपॅसिटी म्हणून आमी पयली फावट कॉमेंट्स केले की प्रत्येक गांवांत जाण जावपाक जाय, त्या गांवांत आनी कितली घरां येवपाक जातात ती, कितले लोक आसात आनी कितली घरां येवपाक जातात ती. घर कोणाक? जे लोक त्या गांवांत रावतात. एक घरांत दोग जाण भुरगे आसात, घर वाडपाक जाय, हे लोकांक हो डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. आनी हे कॅरिंग कॅपॅसिटी कितें हांव विचारता म्हाका, तुमकां सदां उदक मेळटा, एक लायट तुमची 24 वरां आसता, आतां सिवरेज तरी नाच, पणजी ना, कितें आसतलें हिंगाय ना, रस्ते आमचे तेजे आसात ना, हे तुमकां तरी उदक ना. जे उदक आज तुमकां येता तेंच उदक आनी एक 150 घरांक दिवचें पडटलें, आनी एक 150 घरांक दिवचें पडटलें जाल्यार तुमकां सद्याक वदवाक जे मेळटा त्यो 5 मिनट जातल्यो. आनी आमकां फायदो कितें? पंचायती घरात पंचायती तर एक हे मेळत कितें हाऊस टॅक्स भायर आनी कितें? उदक आमचें कमी, इलेक्ट्रिसिटी गोंय आमचें उत्पादन जायना, आमच्या भायल्यान घेवचें पडटा, आनी आमी आनी पयशे फारीक करपाक जे जाग्यार आमी कोणा कडेन घेतात तेका हे लोक येयल्यात म्हणून पयशे फारीक करून इलेक्ट्रिसिटी घेवची पडटली, आनी ते कोण भरतले? ते भरपा नात, आमी सगळ्यांक भरपाक जाय पडटले. सो एडीड इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट कोणाचेर? आमचेर, गोंयच्या लोकांचेर. हाचो हे डेव्हलपमेंट कितें? आनी ह्या जे आमचे आमदार आसात, जे मंत्री आसात, हेंकां समजूं येना, तोंड भरून. आनी म्हाका एक अजाप दिसता, पयलीं आसात एप्लिकेशन करपाक 39A-17-2 आमी नांव काडलात. 2 वर्स पयलीं हांव आमचे 9 तारखेक जनवराचे गोवा लेजिस्लेटिव्ह फोरम म्हणून आमची मिटींग जाता. ते मिटींगेक हांवें विचारलें, हांवें पयली पाटी चोयल म्हणून की आमदार आनी मंत्री कायदे पास करतात आपल्या फायद्याक, हे आनी खंय जालना. थिंग बसलोलो कोण एकलोय आमदार वा माजी आमदार कोण तयार ना उलोवपाक. भायल्यान आमचे एम्प्लॉईज आसुनी ते सांगपाक जाय दोतोर तुवें उलयलें तें एकदम बरें म्हणून, पूण आमच्या आमदारांचेर, आमच्या मंत्र्यांचेर, आमच्या माजी आमदारांचेर कानांतले भायर सगळे बागे आसात. देखून आमकां जाय कितें? आमकां जाय एक यंग भुरगे
जे गोंयचे मोगी, गोंयचे प्रेमी, लोकांचे प्रेमी, लोकांक लागून झगडटले, हे लोक आमकां वयर येवपाक जाय. हे लोकांक आमी तेंको दिवपाक जाय. कित्याक जेन्ना आमी एक नवजवान भुरग्यांक आमी तेंको दितात, जेमकां आस ना, लोकांचो मोग आसा, तेन्नाच हें गोंय सुदरतलें. आज हांव येयला इतलेंच निमाणें. हांव आतां इतलीं वर्सां हांव मेजार बसून फक्त जजमेंट पास करतलो. आज म्हाका उलोवच पडटा आनी इतलीं वर्सां हांव फक्त इंग्लिशीन म्हजें काम चलतलें इंग्लिशीन. एक 20 वर्सां हांव कोंकणींत म्हाका भाशण करपाक येवना. पयलीं हांव आमदार आसतना करतालो, पूण आतां तें करूं पडटा. म्हाका दिसता केन्नाय मराठी उतर येता, केन्ना हिंदी उतर येता, केन्ना उर्दू उतर, म्हाका खबर ना. तो तिनूय भाशा मिक्स जातात. पूण हांव आज हे मेजपटार सांगून तुमचे बरोबर हांव आसतलो. तुमचें झूज, म्हजें झूज, जे म्हजे कडेन जाता, हांव तुमचे बरोबर आसतलो. देव बरें करून सगळ्यांक.